ask question number 3A. 3A. 3B. 3A. 3A. Speaker sir, answers as per the answer that has been provided to the Honorable MLA. Speaker sir, Ladli Lakshmi ही महिला आणि बाल विकास कल्याण खात्याची एक प्रमुख योजना जी आदरणीय आदले मुख्यमंत्री स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर यांच्या कल्पक संकल्पनेतल्यान तयार झाली आणि म्हणूनच बरेचशा ग्रामीण भागातल्यो जे पालक आसात किंवा महिला ज्यो आसात ज्यांच्या भुरग्यांचे कन्यादान करपाक जाय तांकां एका थाकाय मेळिल्ली आशिल्ली आणि ही स्कीम अशे लोकांक खूब म्हत्वाची आशिल्ली की आज दिसाचे जर कामाक जर गेले जाल्यार रातची चूल पेटपाची आणि हे अशे लोक जे आसात जे लोकांच्या नांवान भितर बरीचशी तफायत आसा. म्हणल्यारूच एक उदाहरण जर दिवपाक जर गेले जाल्यार आमी जर इंग्लिशीन गीता हे स्पेलिंग जर आमी चेक जर केले जाल्यार GITA जाता आणि गीता GETA जाता, GETA जाता. तशेंच तशेंच तरेचे सरनेम आमी नायक जर घेतले NAIK आणि नायक NAIQUE अशे तरेचे बरेचशे डिफरन्सीस आसात. अशे वेळाचेर ही जेन्ना स्कीम आमी एप्लाय करतात तेदे वेळाचेर स्पीकर सर मामलतदार किंवा child and womens and child development department diversion certificate मागतात. आता डायव्हर्जन सर्टिफिकेट मामलेदार तेन्नाच इशू करतात की वन अँड सेम म्हणून की तो बर्थ सर्टिफिकेटीचेर जे नांव आसा तेच तो ताजी डायव्हर्जन्स दिता किंवा बाकीचे कडेन तो पळयना. पण म्हजी एक मागणी आसा स्पीकर सर किंवा म्हजे कडेन पेंडन्सीस केसीस ज्यो आसात ताजे एनेक्शर सियान भितर म्हाका बरेचशे उत्तर दिल्ले आसात. हें उत्तर इतल्याच खातीर म्हणटा की आज हांवें जे हांव नांवां घेतलो किंवा जे हांव मांडटलो तांकां हांवें पर्सनली आज सकाळीच हांवें कॉल केल्लो आसा. म्हजे कडेन अशी एक केस आसा 2013ची म्हणजे almost 12 years has been passed where no bank details has been furnished. पण म्हजी माहिती प्रमाणे ताणें एकदा न्ही, दोनदा न्ही, तीनदा तरी बँक डिटेल फर्निश केलो. दुसरी म्हजे कडेन एक अशी केस आसा की 2022ची सेम तशेंच आसा. आतां हो एक विशय जालो. दुसरो विशय हांव डायव्हर्जन सर्टिफिकेट कडेन वता तेन्ना वेळाचेर पयलूचे जे जाणटेले जे आशिल्ले तांची बर्थ सर्टिफिकेट नासता आणि बर्थ सर्टिफिकेट नासता म्हणून ते भुरग्यांच्या जे एप्लिकंट जे आसात त्यांच्या बर्थ सर्टिफिकेट बापायचें नांव आसता आणि आवयचें नांव आसता. पण बर्थ सर्टिफिकेट मॅन्डेटरी करतात किंवा 25 इयर्स रेजिडन्स सर्टिफिकेट मॅन्डेटरी केल्ली आहा. पण ह्या बारीकशा गोष्टी खातीर आज जवळ जवळ कित्येकशा लोकांची खास करून I am talking about my constituency and this is a हो जो इशू जो आसा सगळो पॅन गोंयचो आसा. बरेचशी एप्लिकेशनां पेंडींग असल्या आसात जी त्या एप्लिकंटाची कांयच फॉल्ट ना. आणि वास्तविकता जेदे वेळाचेर हांव उलयतलो जेदे वेळाचेर जो पर्यंत हांव म्हज्या मतदारसंघांतल्यान 2017 आमदार जाल्लो आहा त्या दिसा पासून म्हजें ऑफिस जें आसा कार्यालय आसा अनलेस अंटील प्रत्येक एप्लिकेशन कंप्लीट आसना तो पर्यंत आमी ते फॉरवर्ड करना. हांव तेच येता कारण म्हज्या प्रश्नाक जर उत्तर जर दितलो जाल्यार हे सगळे काही गोष्टी पार्श्वभूमी समजून घेवचे पडटा. हे हांव मंत्र्याक सगळें खबर आहा पण लोकांकूय खबर आसपाक जाय. म्हणून म्हजो प्रश्न इतलो आसा की हे जे स्पेलिंग मिस्टेक किंवा स्पेलिंगाची तफायत आसा अशा अशे जे एप्लिकंट्स जे आसात ते तुम्ही मुखार कन्सिडर करतले का ना हो पयलो प्रश्न. उत्तर दिता. स्पीकर सर, हांव एक ऑनरेबल श्री गोविंद गावडे सांगूंक सोदता की आयज ह्याच सरकारान आनी ह्या सरकारान जायते रिलॅक्सेशन दिल्लें आसा. पयलीं आमी म्हणटाले within a specific period and within 6 months that application has to be taken. तेज्या नंतर कितें जालें की कितले लोक भायर पडले तेन्ना मुख्यमंत्रीन कॅबिनेट एक डिसिजन घेवन मागीर ते 1 वर्साचें केल्लें आसा. हे असले जेन्युइन जर केसीस आशिल्ले हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मेंबराक ते तुमी म्हाका धाडून दिया. हांव मागीर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हांव ते धाडून दिता. आनी कित्याक तर आमी ह्या तरेची गोश्टी रिलॅक्सेशन इतलें आमी ह्या स्किमीन दिल्लें आसा तर ते if we are able to do something I definitely put it up to honourable chief minister and let the committee. Delhi जर आसा जाल्यार पेंडन्सी कित्याक उरपाक शकता? पेंडन्सी तुमच्या ऑनरेबल मेंबर श्री गोविंद गावडेच्या मतदारसंघान स्पीकर सर दर म्हयन्यान 40-50 केसीस जायत आहा, सँक्शन जायत आहा. पूण दर म्हयन्यान जायना, एका वर्सान. जेन्ना जेन्ना मिटींग जाता तेन्ना आमी पळयलें. आतां लास्ट आमी हांगा म्हाका जो आंकडो दिला 1270 एप्लिकेशन जे जून म्हयन्यान जे सँक्शन जाले त्यातले एक 33 एप्लिकेशन प्रियोळ मतदारसंघाचे आशिल्ले. आनी आयज डायरेक्टली ते बेनिफिशरीक ते सगळे इन्फॉर्मेशन वयता. पूण तुमचे जर स्पेसिफीक कितें आसलें I call for a meeting. आदरणीय मंत्री साहेब, हांवें म्हज्या मतदारसंघान कितले सँक्शन जाले तो प्रश्न विचारला. हांवें फक्त टेक्निकलिटीचेर हांवें विचारला की एफिशियन्सी ऑफ the. आतां एक गोश्ट सदांच सांगता मंत्री महोदय, जे आतां ऑफिसर्स जे आसात तांकां कळपाक जाय, कारण women's and child development department, social welfare department, tribal welfare department ही कल्याणकारी डिपार्टमेंट आसा. जर ह्या लोकांचें जर कल्याण जर जातलें जाल्यार बारीक बारीक गोश्टीचेर बोट दवरून आमी तांकां जर इतले 10-10 वर्सां जर आमी जर दवरतले जाल्यार तें बरोबर न्ही. दुसरें म्हाका एक अत्यंत म्हत्वाचो आसा, हांव सदांच सांगता की म्हजे मतदारसंघातले खूब गरीब लोक जे 1 लाख मेळटलो ते आशेन फॉर्मेलिटी केली नंतर त्यांच्या अकाउंटात 1 लाख, ते खंयच्यान तरी सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यान 1 लाख रुपये लोन घेतात किंवा कोणा कडेन तरी पैसे मागता, पण त्यांचो जो इंट्रस्ट जो आसा आशेन घेतिल्ले आसा तो इंट्रस्ट आनी 1 लाख तांकां भरचो पडटा. म्हणजे हे जो विशय जो आसा बारीक बारीक विशय खातीर तो सुटावे करप हे तितलेच म्हत्वाचें. हे जी जबाबदारी कोणाची, ही जबाबदारी मंत्र्याची न्ही, ही जबाबदारी त्या खात्यान जे अधिकारी जे आसा तांची जबाबदारी आसा. तेच जर तुमी जर इम्प्लिमेंट करता तुमची स्वताची तकलीच जर तुमी जर वापरपाना जाल्यार is it तो अधिकारी त्या पोजिशना खातीर किंवा न्याय दिवपा खातीर लायक आसा कितें, हो म्हजो दुसरो प्रश्न. स्पीकर सर, मंत्री म्हणून जेन्ना शपथ घेता तेन्ना जबाबदारी मंत्र्याची आसता. हांव मंत्री म्हणून हांवें शपथ घेतलेले आसा, म्हाजे अधिकारीचेर हांव ते कांयच आरोप घालूंक शकना, कारण म्हाजी जबाबदारी आसता. हांव उत्तर कितें दिवंक जाय विधानसभेन हांव मान्य गोविंद गावडेजीक दितलो. तेणी जो विशय मांडला तो विशय कितें जर वयर सकयल जाला तर म्हाजी जबाबदारी आसा, ती जबाबदारी हांव पूर्णपणे पाळपाची हांव जबाबदारी शपथ घेतलेली आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान हांव मंत्री काम करतलो म्हणून तेणी जबाबदारी दिल्ली आसा. आनी ते जेणी विशय जे काडला हांव आयज एसेंब्लीचे हे जाल्या उपरांत हांव आमच्या ऑफिसरांक घेवन कितें आहा तें उत्तर ह्याच सेशनान हांव इन रायटींग टेबल हावजीर प्लेस करता. पूण एनी हेज्या फुडें वचोन जर श्री गोविंद गावडे कितें सजेशन करपाक जाय तें सजेशन मुख्यमंत्री कडेन पावोवपाचो कितें आमी तोडगा काडूं शकता, काडपाक कांयच हरकत ना. मागणी इतलेंच आसा. स्पीकर सर, माननीय मंत्र्यान सांगला पळय न्ही, तेणी 2013तल्या केसीचो रेफरन्स केलो. जाता कितें म्हणजे डॉक्युमेंट कंप्लीट नासल्या कारणान असल्यो बऱ्योचश्यो केसीस एक एकदां सगळे ऑफिसर्स काडून तश्योच फायल दवरता. ताका एक मिटींग आसा, ताका एक कमिटी आसा, ज्यो कमिटी आसा ती स्क्रुटनायज करून तेंच्यो तेंच्यांनी केसी सगळ्यो घेवपाक जाय. म्हणजे मिनिस्टराक सांगणें आहा की तेंच्यांनी सगळ्यो केसीस जितक्यो पेंडींग आहा पळय न्ही त्यो वन टायम सगळ्यो केसीस वांगडाच घेवन म्हणजे ह्या म्हयन्यांत त्यो सगळ्यो क्लियर करून उरले. म्हणजे बारीक बारीक डॉक्युमेंटा खातीर जर उरले आसत, it is a genuine, कोण हांगासर लाडली लक्ष्मी खातीर फटींगपणां कोणूच करिना. It is a genuine case, कोणी तरी व्हेरिफिकेशन ऑफ the document आनी कितें, आनी एकदां केस उरली काय it is उरता, it is long run for 7-7 वर्सां सुद्दां उरता. हांव ना म्हणना, बट एक कमिटीची त्या मिटींग तरी घे, नाल्यार under your leadership you complete whole cases. म्हणजे आफय त्या कमिटीचे कोणा ताका सायनी मारपाक लाय. आनी अश्यो जर सपोज 1000-2000 केसी आसत न्ही जाल्यार आतां नवीन केसीस दिवच्या पयलीं फाटल्यो केसीस सगळ्यो वांगडाच दिवन वन टायम काबार करून सगळ्या जाणां वांगडाच पयशे वांटले. आनी म्हजो तिसरो प्रश्न आशिल्लो, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जें सांगलां ते ह्याच विकान मिटींग आपोवन ते मुख्यमंत्री कडेन हांव डिटेल दिवन ते ताबडतोब आमी सँक्शन करून आमी लावया. आनी वन टायम म्हणजे स्पीकर सर, म्हजो तिसरो प्रश्न, तिसरो प्रश्न मंत्री महोदय म्हजो इतलोच आसा की जे लेट सबमिशन जाल्लें आसलें आफ्टर 1 इयर अश्योच केसीस आफ्टर 1 इयर तेजे मुद्दे म्हणजे कशें आमकां लोकांक सांगपाक जाय. एक टायम जे मुख्यमंत्री हावजान स्टेटमेंट केला आनी बाब गोविंद गावडेन विशय जे उठयला, वन टायम रिलॅक्सेशन दिवपाक सगळे प्रपोजल्स हांव परत एकदां घेता, कितले एप्लिकेशन आहा ते वन टायम आमी क्लियर करून आमी सरकाराक धाडून दिता. आफ्टर 1 इयर टायम सगळे जे पेंडींग आहा कित्या खातीर I will take out for last 3 years and I will finish it off. Yes, no no, I just want a very clear answer, specific answer. Specific answer is that जे कितें डिले जाल्या 1 वर्साचे वयर बी कितले केसीस आहा त्यो सगळे केसीस आमी सरकारा कडेन आमी मुख्यमंत्री कडेन धाडून फायनल थ्रू प्रोसिजर आमी ह्या मिटिंगेन हांव पर्सनली घेवन तुका एक्झॅक्टली आंकडो कितलो आहा तर हांव तुका डिमांडाच्या वेळार आयजूच तुका सांगता टेंटेटिव्ह आंकडो कितें आहा ते आमी क्लियर करून घेता. Thank you. Question number 4. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.